काँग्रेसीत दर एकलो स्वताक लिडर समजता, दर एकल्याक स्वताचेच पडला, पक्षाचे कोण चिंतिना, पक्षाची लिडरशीप सकारात्मक विचारूच करिना। बीजेपीत अशें चलनाशिल्लें। बीजेपी आनी काँग्रेसीच्या संघटनेच्या कार्यपद्दतीत मोठो फरक आसा। काँग्रेसीचो सद्याचो आमदार दयानंद सोपटेची ही उतरां सोपटेन आपली घुसमट पक्षाचो गोंयचो प्रभारी चेल्ला कुमाराच्या कानार घाली। Do you feel Congress is in a position, if things go right for you all, to form a government? You see, there are many chances, you know better than me. No, but you see, our leadership is for certain extent they are become failure to think positive. Leadership has become failure. Yes. And that has been the weakest point of your party? Yes, I must say like that one. You see, हांव जेन्ना बीजेपीन आसलो 14 वर्सां बीजेपीन आसतना ऑर्गनायझेशन काम ए टू झेड म्हाका शिकयलें तेंच्यांनी। त्या बेजीचेर आज जर हांवें कंपेर जर केलें, खूब फावटी करता हांव, जाल्यार ते बीजेपीचे ऑर्गनायझेशन आनी काँग्रेसचे ऑर्गनायझेशन कितलोसो गॅप आसा। थंय युनिटी आसा, एक लिडर सांगता ते सगळे आयकताले, हांगा ते ना, हांगा प्रत्येक जाण लिडर म्हणून ही परिस्थिती हांगा। इतली बरी संदी आसा आज, पयलीं आसली व्हेरी बिगिनींग तेन्नाय वगडायली, आज आसून सुद्दां म्हाका दिसना, कारण लिडरशीप म्हणटात पळय ती युनायटेडली जी काम आसपाक जाय because of the party, benefit of the party, betterment of the party, ते आज ना। No one is thinking about the party, प्रत्येक जाण आपले पळयतात, ते आसूंक जायना। आनी जो पर्यंत हे सायटीक सरनात, म्हणजे हे एटिट्यूड थिंकींग, तो पर्यंत म्हाका दिसना। म्हणून आमी आमचे कितें एक आमदार ह्या नात्यान जे कितें सांगपाक जाय आमचे जे पार्टीचे हायकमांडाक तांकां सांगलेलें आसा। सध्या सोपटे काँग्रेसीत आसलो तरी 14 वर्सां ताणें बीजेपीत काडल्या। सध्या मायनिंग लीज रिन्युअलान मांद्रेचो आदलो बीजेपी आमदार मुख्यमंत्री पार्सेकरान आपलेच नेतृत्वाचेर बाण मारूंक सुरू केलें, जाल्यार सोपटेन काँग्रेसी आड सूर लायला। राजकी निरीक्षकांनी दोनूय गजालींचो जाय तसो अर्थ काडपाचो। प्रुडंटा खातीर व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठी।